नमस्कार आणि येवकार इश्टानो. आमच्या देशान विज्ञानाचे शिक्षण हे गेल्या 70 वर्सां पासून विकसीत जायत आसा आणि त्या दिशेन गेली 20-25 वर्सां भारत सरकारच्या मनुष्यबळ उदरगत मंत्रालय म्हणजे MHRD मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट ह्या मंत्रालया वतीन विज्ञानाची जाण आणि रूच आमच्या तरणाट्यां मदीं रुजोवची हाजे खातीर एक परीक्षा घेतली वता. ताचें नांव आसा किशोर वैज्ञानीक प्रोत्साहन येवजण KVPY म्हणटात ताका. आनी ताका साबार भुरगे भारतभरान बसता आनी तेच परीक्षेक गोंयांतल्यान हे वर्सा 5 भुरगे उत्तीर्ण जाल्ले आहा आनी ताचे पैकी 2 जाणां आज आमच्या पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या स्टुडियोन आयिल्ले आसा. पयलीं तांची वळख करून घेवया. म्हजे बरोबर आसात आज अनिरुद्धबाब भट तशेंच प्रतीकबाब रेवेलो. हे दोनी आर्यन मुष्टिफंड शाळेचे विद्यार्थी 12वी यत्तेन शिकतात ते सायन्स आनी ते हे परीक्षेन तांकां घसघशीत यश मेळिल्लें आसा. पयले सुवातेर तुमचे दोगूय जाणांचे दूरदर्शना वतीन आमी अभिनंदन करता आनी कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. हय. आनी पयले सुवातेर हांव तुका विचारता अनिरुद्ध बाब की ही जी पळय आतांच आमी जशें सांगलां किशोर वैज्ञानीक प्रोत्साहन येवजण हाजे वयल्यान आमकां कळटा वैज्ञानीक म्हणजे सायंटिस्ट आनी हो सायंटिस्ट म्हणजे आमच्या देशान आतां विज्ञान सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी म्हणजे R&D रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट हो बाकी देशां पेक्षा खूब कमी आसा. पूण हो वाडचो हाजे खातीर ही परीक्षा घेता भारत सरकार दर वर्सा. जाल्यार तुमी उत्तीर्ण जाल्ले आसा. म्हणजे ही परीक्षेचें स्वरूप म्हणटा आमी म्हणजे फॉर्मॅट हे परीक्षेचे आमचे जे बाकीचे तुमचे वयाचे तरणाटे ही पळयता प्रोग्राम तांचे खातीर तूं सांगूंक शकता हे परीक्षेचे फॉर्मॅट कितें आसता तें? पयलीं कितें आसता 11थाचे 12थाचे आनी फर्स्ट इयर BSc हे जे भुरगे आसा तांकां सगळ्याक एक पयली एंट्रन्स एग्जाम आसता रिटन एग्जाम. ओके. सो तें ऑनलायन आसता. गोंया सेंटर ना पूण बाकीचे केंद्रांनी आसता थंय वचून दिवपाचें. पूण गोंयान लागीं खंयचें सेंटर आमच्या भुरग्यांक दिवंक शकता? बेलगांवान आसा एक सेंटर आनी हांव गेल्लो तो मेंगलोर आनी थंय मागीर रिटर्न जातकीच रिजल्ट येवन मागीर इंटरव्यू रावंड आसता. ओके. सेकंड फेज. पयलीं आसा ते नोव्हेंबरान आनी मागीर आसता जानेवारीन. ओके. सो ताका शॉर्टलिस्ट करून आमकां मागीर ते पुरस्कार फावो जाता. हय. म्हणटकच प्रतीक बाब कितलेशे भुरगे हाव मेनी स्टुडंट्स जे हे परीक्षेक बसतात प्रिलिमिनरी स्टेज रिटन एग्जाम? 1 lakh students write the exam and 3,000 clear the first round. First hurdle. They are called for interview and out of that 1,500 get selected for the scholarship. म्हणजे जवळ 1,500 भुरग्यांक स्कॉलरशीप मेळटा. आतां ही स्कॉलरशीप म्हणटा पळय तुमी ही स्कॉलरशीप ही कित्या खातीर उरता आतां अनिरुद्ध बाब? आतां तूं BScन तूं गेलो प्युअर सायन्स दिस ओनली फॉर प्युअर सायन्स इन ISc एंड IISER म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स ताका म्हणटा. हय. आनी IISER ते 7 IISER आसा म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स एज्युकेशन रिसर्च. ह्या खंय आसा आमचे तुका खबर आहा बारीकशें? आतां मेंगलोर आसा पुणे आसा एक राजकोटान सुद्दां आसा. सो ताका मागीर PhD पर्यंत तुका स्कॉलरशीप मेळटा म्हणजे डॉक्टरल प्रोग्राम. हय. पयलीं 1 म्हयन्याक 5,000 मेळटा तशेंच 20,000ची ग्रांट आसा मॅक्सिमम ग्रांट आनी PhD पर्यंत तुका स्कॉलरशीप मेळपाक शकता. हय हय. बट ओनली इफ यू डू इट इन इंडिया. हय. आनी फक्त संशोधना खातीर रिसर्चा खातीर. हय. म्हणजे आतां हो रिसर्च प्रतीक बाब आतां हो रिसर्च जो पळय आसता संशोधन म्हणटा हे रिसर्च खंयचे क्षेत्रांनी वीच फिल्ड्स यू कॅन डू रिसर्च? All the basic sciences, maths, physics, chemistry, biology, or even combinations of that they offer in different institutes. म्हणजे हे इन्स्टिट्यूट जे आसा विंगड इन्स्टिट्यूट आहा इंडियन रिसर्च संशोधना खातीर थंय वचपाक शकता? Any institute for research, but the best in India are the ISc, ISCR. So if you get in the first 300 ranks, you get direct admission even to the IITs, and they are the best for research in India. इश्टानो जशें आमचे हे तरणाट्याक सांगता पळय इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स म्हणटा तें ह्या वर्सा 2017 सालान भारत सरकारच्या मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटान रँकिंग रिलीज केलां युनिव्हर्सिटीचे कॉलेजाचे
आनी तातूंत जे पळय इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोर आसा जे 1920 सालांत स्थापन जाल्लें आनी ताचे फाटीं डायरेक्टर आशिल्ले आमचे भारतरत्न डॉक्टर CSR राव हे ताजे डायरेक्टर जावन गेल्ले. जशें हे तरणाटे सांगता इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्सीन वचूं येता बेंगलोर रिसर्च करपा खातीर. तेच भायर जशें अनिरुद्ध बाबान म्हणलां 7 आयसर टायप संस्था निर्माण केल्या. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स एज्युकेशन एंड रिसर्च फक्त सायन्स रिसर्चा खातीर विज्ञानाचो फुडें संशोधन वचचें जावचें हाजे खातीर हातूंत ते करूं येता. आतां अनिरुद्ध बाब तुका विचारूं सोदता, तुमी इतले हजारो भुरग्यां पैकी इतले तुमी यश संपादन केलां, पूण तुमी दिसता सामके सादे अशे, सामके यंग तरणाटे अशे, पूण तुमकां आमकां पळयल्यार आमकां तशें दिसना. म्हणून आतां तुमी आमकां आमच्या पळोवप्यांक सांगा आनी आमकांय सांगा की हे परिक्षेचे जर एक भुरगो शिकतलो पास जातलो आनी इतलें रँकींग मेळयतलो जाल्यार विशय बी कितें आसता, सब्जेक्ट्स बी अशें कितें आसता आनी कशें कितें शिकपाचें टायम टेबल बी अशें केलां आसतलें तुमी, तें कशें कितें आसता? पयलीं जे आसा हेका एग्जामीक प्रिस्क्रायब्ड सिलेबस काय आसना, कांय नासता. पूण आमी जे NCERT जे आसा ज्यो गोवा बोर्ड आनी CBSE प्रिस्क्रायब बुक्स आसा ते वाचपाचे बरे भशेन तांगे कॉन्सेप्ट थरो करपाचे. मागीर प्रिवियस इयर क्वेश्चन आसता KPYचे ते दितात ते बुकलेट करून, सो ते वचून वाचपाचे. सो तुका आयडिया मेळटा की कसले तरेचे क्वेश्चन्स येतले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आपले टायम टेबल करपाचे की हे टॉपिक्स म्हजे करपा जाय आनी ते डेली वाचपाचे. आनी एग्जाम नोव्हेंबरान आसता, सो तूं ते सगळे सिलेबस आसा ते पयलीं बेगीन कवर करपाय. सो ते असले आसता आमचे. ओके. आतां टायम टेबल म्हणटात न्हय, प्रतीक टायम टेबल म्हणजे वेळापत्रक म्हणटा. टायम टेबल इज देर फॉर ट्रेन्स ऑल्सो आनी इंडियन स्टँडर्ड टायम यू नो इट इज देर. आतां हे टायम टेबल करप आनी ते टायम टेबलान योगा आनी बाकीचे जे पळय लायट हार्टेड एंड रिलॅक्स करपाक तुमी अशे योगा बी बाकीचे कितें करताले when you are studying for this exam? Not so much. There is not much time to do extra things because the system is like this that you have to answer board exam, you have to answer so many different entrance exams, and becomes you have to manage so much of portion and not enough time, so you have to cut down on other activity. आता आमी विचारता कित्याक तुमकां, कारण मनीस आतां मनशाची एक ब्रेन आसता, मायंड आसता, ते सॅच्युरेट जाता आनी खुबदां अशी तरणाट्याची तंट आसता, शंका आसता की तांकां विसरता शिकिल्लें. आतां तुमी हे तांचे हे कशें पियर ग्रूप जे बाकीचे कितले हजारांनी भुरगे गोंयांत शिकता, विज्ञान शिकता, कला शिकता, वाणिज्य शिकता आनी वोकेशनल एज्युकेशन शिकता, सगळे दोतोर जाता, थोडे इंजिनियर जाता, थोडे तुमचे सायंटिस्ट जाता. म्हणून हे जे याद धरप जें आसा पळय, मेमरी रिटेन्शन म्हणटा, तुमी आतां ही परिक्षा अटेम्प्ट केल्या, पास जाल्या, आतां हें याद धरप कशें कितें तुमी पॉसिबल करतात? हांव सांगता की पयलीं हांव सुद्दां विसरता आशिल्लो, पूण तातूंत कितें आसा जेन्युइन इंट्रस्ट घेवपाक. सपोजींग कसले फिल्माचे सॉंग आसा ते आमकां पट करून याद उरता, बिकॉज आमी इंट्रस्ट घेता तातूंत. पूण आपली शिक्षणान सुद्दां इंट्रस्ट घेवपाक, टिचर्सांक केन्ना कम्युनिकेट करून तांची आमची डिफिकल्टी जी आसा ते सॉल्व करून घेवपाक इंट्रस्ट घेतल्यार सगळे, आनी विथ प्रॉपर कितें प्रिपरेशन टायम टेबल करून डेली रिवायज केल्यार ती सगळे मायंडान सगळे फिक्स उरतात. And the exam is also like that it's designed like that if you don't have interest you won't be able to do well in ना. कारण तूं म्हणटे बरोबर आहा प्रतीक, कारण ही एग्जाम जी आसा ती ऑल इंडिया लेवलाची एग्जाम आसा आनी ऑल इंडिया लेवल एग्जाम थंय गोवा बोर्ड आनी हो बोर्ड तो बोर्ड लागना, ते ऑल इंडिया एग्जाम म्हणजे NCERT बुक लागता. NCERTचे टायप एग्जाम CBSE पॅटर्नाचेर येता. आतां दुसरें तुमकां विचारूं सोदता म्हणटे अनिरुद्ध बाब की आमी पळयतात गोंयचे भुरगे हे पळय जे स्पर्धा परीक्षा असतात, कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स, आतां 12वी नंतर कितल्योश्योच स्पर्धा परीक्षा येता. आतां आमचे भुरगे जाणा ते फक्त CET एग्जाम, दोतोर आनी इंजिनियर जावपाचे, ते अंदू आतां CET ना, नीट येतली, कळ्ळें न्ही, डेंटिस्ट्री आनी हाजे खातीर. पूण ही जी पळय स्पर्धा परीक्षा तुमकां तुमचे शाळेचे वतीन स्पेशल ट्रेनिंग दिल्ले वता हे आमी जाणा, पूण बाकी जे भुरगे जे पळय आसा गोंयांत ते असल्यो स्पर्धा परीक्षा कडेन तांचो पळोवपाचो दृश्टिकोण म्हणजे एक पळोवपाचो एक दृश्टिकोण जो आसा तो खूब नेगेटीव आसता. तुमचे वयाचे भुरगे आसात जे आमचे TV पळयता आसतले सद्या, तांकां
तूं कितें म्हणू शकता? सांगता की पयलीं CET आनी जे JEE मेन आसता दॅट इज ओनली बेस्ड ऑन NCERT. सो तुका यू वोंट फील की कितें डिफिकल्ट शें आसा म्हणून. सो ते एक मायंड ब्लॉक आसता की ऑल इंडिया लेवल एग्जाम डिफिकल्टी आसताच. तें पयलीं मायंड ब्लॉक तें काडूंक उडोवचें. आनी मागीर जे आसता NCERT पे फोकस करपा जाय. प्रिवियस इयर क्वेश्चन ते आसता ते सामके इम्पॉर्टंट बिकॉज ते कळटा की तुका कसले क्वेश्चन मुखार येतले. आनी बाकीचे आनी इंडियन ज्यो कॉलेजीस आसा पळय NIT आसा की IIT दॅट इज बेटर दॅन आमचे कितें लोकल कॉलेजीस. वी शूड नॉट फियर टू गो आउट ऑफ गोवा अँड एक्सप्लोर ऑल द ऑप्शन्स अशें म्हणटा. बरोबर आसा. तुका कितें दिसता प्रतीक, ऑल इंडिया एग्जाम्स वीच आर देर, खूबदां कितें जाता आमचे भुरगे गोंयचे भुरगे दे फियर ऑल इंडिया एग्जाम. दे आर व्हेरी कम्फर्टेबल विथ गोवा बोर्ड. ओके, बिकॉज इन कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स competition is immense, no? Now how to tackle this, because this is mindset how to tackle. What is your personally thing? Because we are in Aryans and our teachers have showed us that it's not so difficult, and I think teachers in Goa, they have to also tell the students that it's not difficult to aim for these kind of exams. Because in Goa our school was the first coaching institute, and now more have set up, and everywhere it's getting full. The admission is very difficult, so people want to answer. You can make out that more and more people are willing to attend. स्थिती बदलता स्लो आसा पूण बदलतली अशी आमची हें आसा. And people are ready to explore. हांवें कित्याक विचारलें तुमकां, कारण आतां आमी जशें तुवें म्हणलें, आतां गोंयान आमचे IIT आयली, NIT एक बॅच पास आउट जाला, मागीर बिट्स आसा, बिट्स पिलांनी गोवा युनिट आसा, KK बिर्ला, सांकवाळ. गोंयान आमच्यो 5 इंजिनियरींग डिग्री कॉलेजी आसा, त्यो म्हणटा JEE मोडार मेळटा. पूण ही जी पळय आसा हाका गोंयच्या भुरग्यां खातीर आनी आरक्षण म्हणून ना, रिजर्वेशन ना, ऑल इंडिया एग्जाम दिवची पडटा. म्हणून ते ऑल इंडिया एग्जाम जेन्ना दितात तेन्ना जेन्ना पळय सिलेबस आसता ऑल इंडिया एग्जामीचो, आतां तुमच्या एग्जामीचो सिलेबस म्हणटा कांय सिलेबसूच नासता, तुवें म्हणलां आतां. पूण बाकीचे जे पळय ऑल इंडिया एग्जामीचो सिलेबस आसता तो सिलेबस 11वी आनी 12वीचो आसता. हाजेर तुका कितें म्हणपाचें आहा, कित्याक आमचे भुरगे फक्त 12वी शिकून वता. बरोबर न्ही? पयलीं आसा की GCET जे आसा इट शूड इन्क्लूड बोथ 11th आनी 12th स्टँडर्ड. हें सरकारान सामकें ठरोवपा जाय की आमचे भुरगे जे आसा गोंयचे ते CET करून आन्सर करतले तेन्ना तांकां ऑल इंडिया लायक JEE मेन्स ते आन्सर करपाक जावपा ना. बरोबर. सो हे सरकारान ठरोवपाय की GCET 11th आनी 12th स्टँडर्ड इन्क्लूड करपाय. बरोबर. आनीक जे आसा की ते नेगेटीव मार्किंग, CET नेगेटीव मार्किंग आसना. सो ते मेंटॅलिटी उरता की कितें मार्क करूं ते करेक्ट जावपाक शकता, चान्स आसा. पूण ते फियर आसता तकल्यांक की रॉंग जावपाक शकता म्हणून. बरोबर बरोबर. ऑल इंडिया ते मार पडटा मागीर. आमी कितें मार्क आयल्यार रॉंग पडल्यार मागीर अशें डिमोरलायज बीन जाता. सो हें सरकारान ठरोवपाय की GCET जे आसा it should be aligned with the all India JEE mains. GCET is one of the only exams in the whole country which has only 12th standard portion. All the other state boards they have 11th 12th portions. So okay. Our students are at disadvantage. म्हणजे आमचे भुरगे जी GCET बसतात पळय ते डिसएडवांटेज आसता तांकां, कारण फक्त 12वेचेच भुरगे सिलेबस घेवन बसता. म्हणून आतां अंदू नीट एग्जाम येतली, म्हणजे तुमी हाजे भुरगे टेक्नॉलॉजीचे भुरगे, पण तुमी आतां प्युअर सायन्स सक्सीड जाले. तशेंच आतां पळय नीट एग्जाम येतली ती 12वी आतां ती 7 मेक जावपाची आहा नीट एग्जाम, मेडिसीन आनी डेंटिस्ट्री. ताकाय सिलेबस जो आसतलो पळय तो ऑल इंडिया एग्जामीचो 11वेचो आनी 12वेचो आसतलो न्ही. सो तांकां परतूय एक विकनेस येतली की तांकां 11वेचो सिलेबस म्हणटकच तांकां कम्फर्टेबल जावचें ना ते. सो हाजेर तुका दिसता की 11वेचो आनी 12वेचो प्रत्येक भुरग्यान जो पळय स्पर्धा परिक्षा दिता कॉम्पिटिटीव एग्जाम ताणें घेवचो अशें दिसता तुका? घेवपाचें कित्याक दॅट इज द ओनली ऑप्शन नाव नीट टू गो इन टू मेडिकल. एंड आय एम ऑल्सो फोकसिंग ऑन मेडिसीन. ही ऑल्सो बी आन्सरींग. तुमी मेडिकलूय घेतले? मेडिकलूय घेतले आमी. मागीर डिसायड करतले की कॉलेज खंयचे कॉलेजीन वचपाचें. आनी वी हॅव टू रेफर टू मेनी अदर रेफरन्स बुक्स. आमचे स्कुलान वी आर फॉर्च्युनेट की एक लायब्ररी आसा बरी भशेन आनी ऑल टायप्स ऑफ बुक्स जे आसा ते अवेलेबल आसा. पूण बारकीचे भुरग्यां ज्यो आतां विलेजीसान रावता तांकां ना. सो तेणी कितें करपाचें की प्रॉपर गायडन्स घेवपाची टिचर्सान, तांचे टिचर्सान, प्रिवियस इयर क्वेश्चन्स आनी दे अदर रिसोर्सीस अवेलेबल ऑन द इंटरनेट ऑल्सो. बरोबर. सो ताजी इस्तेमाल करपाची.
सो हें करून तांणी आपले लेवल वाडोवं येता, कॅपॅसिटी बिल्डींग करूं येता. आतां प्रतीक, म्हाका एक तुका प्रश्न विचारूं जाय. आतां तुमी ही किशोर वैज्ञानीक प्रोत्साहन येवजणेच्या अंडर ही परीक्षा उत्तीर्ण जाले आनी प्युअर सायन्सा खातीर तुमी पावल फुडें घालूं येता. आतां यू कॅन गो इन एनी रिसर्च अप टू PhD यू विल बी फंडेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. नाव आतां आमचे डॉक्टर C.V. रमण 1913 तांकां नोबेल 1930 तांकां नोबेल पुरस्कार मेळिल्लो फॉर रमण इफेक्ट जो स्कॅटरिंग ऑफ लायट. आनी 1930 आनी आतां आमी 2017 आसा. So much of water has flowed down the rivers of Ganges and Mandavi, you can say. तूं कितें दिसता स्तर जो आसा पळय, स्तर, यू आर जस्ट 16-18 year old तरणाटो आसा, हो स्तर जो आसा पळय रिसर्चाचो इन इंडिया, वॉट इज द लेवल ऑफ दॅट रिसर्च यू फायंड? I think we have lots of talent in India, but people, the mindset is towards something that can pay better, towards engineering and medical. So it finally it boils to that. So many students and parents also, they don't want to go into research, so the talent is not being diverted to research. That's why we are not getting Nobel Prizes, but we are getting people like Satya Nadella or IT sector, माहिती तंत्रज्ञान, where the facilities are available, say in US, some of the where they are performing. best doctors in the world are from India, but because we have the potential to do it. But facilities we don't have. I think it's more mindset. Even facilities ISC is one of the best in the world for science, but people don't want to go into science because there is financial constraints and. ना आता हांव तुमकां कित्याक विचारूं सोदतां, आतां प्रधानमंत्र्याच्यो मेक इन इंडिया आसा आनी स्कील इंडिया आनी डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, आनी हें सगळें फुडें व्हरतना आमचे तंत्रज्ञानाचोय बी हात लागपाक जाय. तंत्रज्ञान म्हणजे विज्ञान आनी तंत्रज्ञानाचो, हाजेर अनिरुद्ध बाब तुका कितें दिसता? हय, की आनी जे इन्स्टिट्यूट्स आसा, इन्स्टिट्यूशन्स आनी ते सगळे आनी थरोवपाक जाय. लायक दे बिल्ड मोर इन्स्टिट्यूशन्स एंड टेल द स्टुडंट्स की रिसर्च केल्यार आमकां इंडियाक बेनिफीट जातलो खूबच. आतां तूं पळयता की सायन्सान सपोजींग आमी इंडियेच्यान भायर गेल्यार आमी बरे परफॉर्म करतात. USAन पळयात तो म्हणल्यार सत्य नडेला, पूण इंडियन जे आसा आमी मायंडसेट आसा की दीस सिस्टम वील नॉट वर्क, इंडियन सिस्टम वील नॉट वर्क अशें मायंडसेट पूण आसा आमचे. हय, दॅट शूड बी ब्रोकन. सो तें ब्रेक करपाक पेरंट्साचें मातशें जिम्मेदारी, कितें रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा, आनी स्टुडंट्स सुद्दां तें कितें एनवायरमेंट आसपाक जाय की आमी देशा खातीर कितें तरी करतले म्हणून. हे स्पिरीट आसपाक इट्स बेसिकली अबाउट वॉट यू थिंक अबाउट युअर ओन कंट्री. वॉट यू फील? तू कितें दिसता? I agree with him, and also everyone wants some satisfaction if you're doing something. So if you're going to research, the government should make sure that some reward is being given. So this, for example, this exam, it is pushing people to research. Like this, more exams in different incentives. Because this is the reason why people, because they see more incentive with medicine and engineering, and more reward will happen. They will get more rewards if they go into these kind of fields. आता एक सेन्सिटिव्ह प्रश्न विचार तुमकां उजोय विचारिल्लो हांवें, पूण तो मातशी अनआन्सर्ड गेलो. आतां एक खुबशे भुरगे आमचे अभ्यास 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 म्हणटा आनी लायट हार्ट म्हणटा. तुमी आतां पळयता आसतले, आमी पळयता की दोतोर तरी कानान स्टेथोस्कोप कमी लायता, पूण तरणाटे ते हें कानान घालून आसता मोबायलाचे आनी आयकत आसता. ते कितें आयकता ते आमकां कांय सांगूंक शकना, आमी विचारूंक शकना की तूं आयकता काय. पूण जनरली पळयता आमी तांकां फोकस आतां तुमी इतलो फोकस लायला आसतलो हे परिक्षेक पास जावपाक. आतां हो फोकस येवपा खातीर, कारण आतां रिजल्ट गोवा बोर्ड 100% ऑलमोस्ट जावपाचो आहा, पूण नॉलेज वायज तशें 100% तांचे मदीं ना भुरग्यां मदीं, हें तूं मानतलो. पूण हाजे खातीर तुमचेच वयाचे तरणाटे जे आतां आमचे TV सेट पळयता आसतले हे खिणाक, तूं तांकां कितें अशें मॅसेज दिवंक सोदतलो? ते सांगता की पयलीं आमचें विज्ञान जें आसा, ट्राय टू रिलेट इट विथ लायफ. आतां सपोज हिंगा कॅमेरा आसा स्टुडियोन, ते कशें चलता. आतां आमचे जे 12th रे ऑप्टिक्स चॅप्टर आसा, तातूंत खूब एक्सप्लेन करता की कॅमेरा कशे चलतात ते. सो वी शूड बी क्युरियस. इट्स मोर अबाउट क्युरियोसिटी अबाउट द सरावंडिंग्स. म्हणजे हें जावपाक जाय, जिज्ञासू जावपाक. हय,
आनी ज्यो डिस्ट्रॅक्शन्स जे म्हणटा आमी मोबायल तुमी distraction. मोबायल हय, म्हणले ते देर आर गूड थिंग दॅट कॅन बी डन विथ मोबायल ऑल्सो पूण आमी ते यूज करना कित्याक आमी इंट्रस्ट ना आमकां सो ते इंट्रस्ट एक आसता तें मातशें जागृती करपाक पेरंट्सांनी दिसता म्हाका पयलींच्यानूच तें शिक्षणाचे बद्दल रुजोवपाक जाय आनी अशें कितें आसा स्पोर्ट्स सुद्दां आमी खेळपा जाय आनी स्पोर्ट्स शूड बी मेड कंपल्सरी आमी जे म्हणटा आतां एकूच पिरियड आसा स्पोर्ट्सान एक विकान तें मातशें 3-4 पिरियड करपाचें वाडोवपा जाय 45 मिनिट्स करपाक 1 वर तरी करपाक आनी इट शूड बी मेड कंपल्सरी सब्जेक्ट अशें दिसता म्हाका. Pratik, you must have heard of social media. And our youngsters today, mostly on Facebook and other Twitter or Instagram or whatever it is. If you were there, you wouldn't have cleared this exam, no? I'm just asking, कित्याक विचारता हांव तुका की तुका कितें दिसता हे सोशल मिडिया भुरग्यांनी करचें जाल्यार कित पर्यंत करचें? You have to, especially these 2 years. These 2 years are the most important years. 11वी-12वी. And afterwards in life you will get time to do other things. But now you have to sacrifice. It is. I agree that everyone has to take some other things to do. But these 2 years you have to sacrifice. बरोबर. म्हणजे जशें आतां तुमी म्हणटा सॅक्रिफायस हो म्हत्वाचो आसता आनी हे आयचे आमचे तरणाटे पिळगी जे पळय आमचे पळयता इश्ट आनी इश्टीण तुमचेच पैकी 2 जाण हांगा बशिल्ल्या अनिरुद्ध बाब भट आनी प्रतीक बाब रिबेलो त्या तरणी पिरायेचे आसून सुद्दां तांणी तुमकां खुबशे म्हत्वाचे टिप्स दिल्ले आहा हे प्रोग्रामांतल्यान आनी वता वता तुका एक लास्ट कितें सांगपाचें आमच्या इश्टाक तुजे बरोबरच्या जाल्यार सांग. म्हाका सांगपा आसा की पयलीं जे आसा आपले मायंडसेट आसा ते पयलीं मातशें सारकें बरे भशेन क्लियर करा की हय म्हाका हे गोल जाय म्हाका IIScन वचपा जाय गोल सेटींग मागीर आपलो कोण तो गुरू जो आसा ते सारके चूज करा बिकॉज पीपल हू आर एक्सपिरियन्स दे कॅन गायड यू बेटर मागीर त्यो टीचर जे आसा बी एन्थुजियास्टीक म्हणटा बी क्युरियस अबावट युअर सरावंडिंग्स दॅट टायम तुका मदीं रिसर्चाचे आयडियाज येतले जे आयन्स्टायन जे आसा एप्पल तकल्यार पडले तांकां कितें तरी एक आयडिया मेळ्ळी इनोवेशन. सो इफ यू कीप ऑन बिकमिंग क्युरियस अबावट युअर सरावंडिंग्स म्हाका दिसता की देन नथींग इज देयर टू स्टॉप. तर जशें अनिरुद्ध बाब भटान सांगलां आनी प्रतीक बाबानूय म्हणलां तांणी खुबशे सॅक्रिफायसीस केल्ले आसा ते फोकस राविल्ले आसा आनी जशें तांणी ही परीक्षा दिल्ली आसा आनी ह्या परीक्षेन तांकां घसघशीत यश मेळिल्लें आसा हें संपादन जाल्लें आहा तशें तुमी कितेंय शिकूं कला शिकूं वाणिज्य शिकूं ते क्षेत्रांत ते जे पळय ताणें सुक्त गूण म्हणल्यार जशें रोल मॉडेल आसचो गुरू तयार करचो फोकस आसचो हें सगळें जर करत जाल्यार तुमकां यश हें जरूर मेळटलें आनी सक्सेस इज द मोस्ट स्वीटेस्ट पील अशें म्हणटा आमी. म्हणजे तुमी दोगूय जाणांक तुमकां आमी दूरदर्शनचे वतीन घसघशीत फुडें यश आवडेतात फुडें तुमी गोंयचे खातीर खूब म्हत्वाचें काम करचें अशें आमकां दिसता आनी गोंयच्या विकासा खातीर तुमी हातभार लावचो. तुमी वेळांतल्यान वेळ काडून हांगा आयले आनी तूं युनिफॉर्म घालूनूच स्कुलांतल्यान आयलो म्हणून तुमचे दूरदर्शनचे वतीन आमी तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटात. तुमचे आभारी आसा आमी. देव बरें करूं.